फॉर्म्युला 4 पाठिंबा दिल्लो. सो आज फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जाला म्हणून आयकलां. हय, फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जालो. ताका बरी गजाल आसा ती कॅन्सल केली. आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टरान स्वता येवन पळयले ज्या जाग्यार ती फॉर्म्युला 4 करपाचे आसलेले ते अकस्मात पळोवन हें केलें. पळय कितें आसा न्ही, खंयचो जर इव्हेंट हाडटा जाय पयलीं खरें म्हणजे जाल्यार लोकांची बाजू घेवपाची आसता. ती घेयनासतना आपल्याक जाय तशें करूंक चिंतलो. आतां पळयना तो आमदार पळय वॉशिंग मिशिनान पडलेलो तो बेबो आसा पळय, तो एक्स MLAच्या बद्दल उलयता आनी लोकांनी केला तो सपोर्ट म्हणटा, स्वार्थाक लागून केला म्हणटा. हांव ताका सांगूंक सोदता, अरे तुवें केला तो फॉर्म्युला 4 हाडलेलो पळय तो तुज्या स्वार्थाक लागून हाडलो. जुगारान तूं सगळे पयशे खंय खंय लायता पळय पयशे, आनी हेकाय बी तूं पयशे लावपाचोच आसलो. कोणाची गाडी फुडें वयता कोणाची गाडी फाटीं वयता हे तूं रेसींग खेळपाचो आसलेलो आनी तूं पयशे लावपाचे आसले. कित्याक तूं कोणाक रीण आहा तें म्हाका खबर ना म्हणून समजनाका. सगळ्या लोकांक तूं असोच करतालो आनी तूं त्या आमदाराचे एक्स आमदाराचे कितें उलयता रे. तूं तेंच्याच वॉशिंग मिशिनान वचोन पडला मरे. तूं तेंच्याच वॉशिंग मिशिनान पडोंक ना. आनी ते बोगद्या वयले सगळे लोक पळय आसा जेटी पर्यंत लोक आहा ते सगळे BJPचे लोक. हेकाच लागून तूं तेंचेर खुन्नस खाता. कित्याक तेंच्या घरान गेला खरें पण तेंचो लोक तुका नाका. आनी तूं झेत मारता की लोकांनी आपल्या स्वार्थाक लागून हें केलें, नांव जातलें असलें. नांव कितें रे, तो कोळसो हाडून पडला तेजेरूच आमच्या नांवाची बदनाम घाण जाल्या ती पळय मरे. लोकांची एक तर वाट लागल्या ती लागल्या, वयल्यान दुसरे लोक रोगी आसा ते आसा आनी तूं झेत मारून व्हडलें नेट सांगता की नांव जातलें असलें. कसले रेसी बिसी हाडून त्या खाची सगळे मोड तोड केल्या ती पयलीं सारकी कर. रेस बंद जाल्या ती खरी म्हणल्यार वेर्ना बिर्ना सारक्या जाग्यार ओपन जाग्यार ती करपाचें. हे खाची हेका खबर तरी आसा हो आमदार, हेका अक्कल ना मेल्या. ते पळय बोगद्यार पळय ते हेचे नेवीचे ते हें आसा कंपाउंड घातलेलें आहा थंय कितें आसा म्हणून ताका खबर आहा. हेका देशा बद्दल अभिमान ना. थंय कितें आसा ते नेवीच्या लोकांक खबर आसा आनी हांव पुलिसाची बायल म्हणून म्हाकाय खबर आसा. जाणा ते उलोवन दाखोवपाचें न्हू व्हिडियोचेर बी. थंयसर तसल्या जाग्यार तो खेळ करूंक सोदता. म्हणजे ते ध्रुव बिव कितें म्हणटा पळय न्हू तेतून ती सगळी एरिया भायल्या लोकांक तो दाखोवंक सोदता. ते थंयसर आतां ती रेस करतली त्या रेसी उपरांत लोक ते ध्रुव बिव लावन जळा मळा तांकां तो प्रोग्राम दाखोवपाचो आसतलो. ही एरिया कसली ती एरिया कसली. हरशींच आमच्या गोंयांत हे भायले लोक येता आनी हे ते फोटो बिटो काडून पळयतात. जी जागा बरी बरी आसा ती प्रॉपर्टी कोणाची कितें कात अशें सगळें विचारून हे लोक सगळे आपले आपले अख्खी प्रॉपर्टी घेवंक सोदता. तशें तें बी करता. ते जागो पळय तो बोगद्यार पळय नेवीचें हें आसा पळय एकदम गुपीत जागो तो. थंय कोणें आयरे गैरान येवन कितेंय करप न्हू. निशेध क्षेत्र म्हणटा ते. निशेधाचो अर्थ कितें ह्या आमदाराकूच जर खबर ना जाल्यार आनी कितें सांगपाचें. ते लोक सगळे BJPचे आनी ते दिसा आमी मोर्चा बिर्चा काडलेलो तो आमदाराक त्या मरे एक्स आमदार पळय आसा ताका लोकांनी आपयला. तो येवंक नासलेलो. त्याने सरळ सांगलेले की तुमी तुमचे पळयात कित्याक तुमची पार्टीचेच हें आसा आपूण सद्या भायर रावता. त्या लोकांनी सांगलें ना हेच्या पयलीं तूं आमचो आमदार, तुका आमकां सांगपाक जाय तूं आमचो घरचो. आमी BJPकूच मत घालता. आमकां ताका सांगपाचें ना. तेज्या दारान वचत जाल्यार तो आमकां कुत्र्या भशेन करता म्हणून. तो येयला खरें वॉशिंग मिशीन पडपाक पण तो कांयच बरें करिना आमचें म्हणून. तेन्ना तूं यो म्हणून अशें म्हणून तो मिलीन येयलो. नाल्यार मिलूनच गरज पडोंक नासली. तो सांगता तानू आपल्या स्वार्थाक लागून सांगता. स्वार्थ हो करता, हो स्वार्थ करता. हेका ती न्हू जुगार खेळपाचो आसलेलो त्या रेसिंगा बद्दल आनी म्हणूनच तेणें तें हाडलेलें. आमची नांवां करपाची तुका गरज ना. तूं व्हर मरे मेनू चेंज कर मरे, वेर्ना व्हर मरे. थंय वच जाल्यार तुका जावचें ना कर. तुका जाय त्या तुका इतली हिम्मत आसा जाल्यार कोळसो काड आनी तो दाखय. बाकीचें कितें करूंक जाय तें कर मरे. लोकांचें कितें हेका तेका पॉयंटां मारून नाका जाल्लें करूं नाका. आनी तो अख्खो वाड्या वयलो लोक भायर सरलेलो आसा उगडास दवर आनी तो फॉर्म्युला 4 थंयसर कॅन्सल जाला. चीफ मिनिस्टर स्वता दोळ्यांनी पळयलां. लोकांनी सांगलें म्हणून तेणें आयकोंक ना. ताका खबर आसा कितें करूंक जाय आनी कितें ना तें. त्या खाचींनी आतां तें मोडलां तें सगळें सारकें कर म्हूण सांग. बेश्टें कांय न्हू म्हणटा जाल्यार येद्यो व्हडल्यो व्हडल्यो लादी हाडल्या सिमेंटाच्यो. रेसींग करता ताका जागो रूम जाय, ताका बरे फेसिलिटीज जाय. सगळें करचें सोडून खाचीन हाडून घालूंक सोदता आनी नांव करतले ना. ताका कितें जालां एसेंब्लीन तो आपल्याक मिनिस्टर पद दिवंक ना म्हणून तांकां फाटल्यान चरता आसतलो. आपूण येयलो तुमच्या पार्टीन
पण आपल्याक तुम्ही मिनिस्टर पद चल हे कर आनी खा, कित्याक 50 करोड घेतलेले ते सोंपले न्हू, आतां 100 करोड ताका जोडपाक लागून ताका कर म्हटलेले, पण ताका सीएमान खबर ना हे सगळे अशी जागा बिगा आसा म्हणून. तेणें येवन प्रत्यक्षान पळोवन गेला, खरें म्हणून जाल्यार प्रत्यक्षान त्या नेवी ऑफिसराकूय विचारलेलें हांवें कितें करता तूं काय म्हणून, हे भितुरली तुजी एरिया तुका खबर ना, तूं एक्सेप्ट कशें केलें काय म्हणून हांवें नेवी ऑफिसराक विचारलं. कशें एक्सेप्ट करता, ती जागा कितें म्हणजे आमच्या देशा बद्दल आमी खंय खंय कितें गुपीत आहा ते भायर लोकांक दाखोवपाचें आनी पाड घालून घेवपाचें. हाका म्हणटा देशद्रोही. हे लोक देशद्रोही आपल्या स्वार्थाचे हे आपली खुर्ची सांबाळपाक आनी आपले पोट सांबाळप आनी बॅलन्स सांबाळपाची कामां करपाक. तेणें एक्स MLA म्हणपाची गरज ना आनी लोकांकूय म्हणपाची गरज ना. त्या वयल्यान सगळे लोक BJPचे तेंच्या घरान गेला आनी तेंकांच लागून हें करता. हिम्मत आसा जाल्यार तेंचेर केशी बिशी तूं काँग्रेसीन आसतना पळय घातलेल्यो त्यो सगळ्यो केशी भायर उडय मरे, पळया तर तुका ते आसा स्वार्थ तुजो का तेंचो तें कळटलें.